लेंत काळ असो सालिसो शुक्रार पुरसाच्या सावळेक पयण्याची अखेर आज आम्ही व्हडल्या नोव्हेंबरचो 40 दिसांच्या पयण्याच्या निमाण शुक्राराक पावल्या. खूब दीस जावन आसा तयारीचो अखेरचो नाट. फाल्यां सोनवार 40 संपतात आणि परवा आमी पवित्र सप्ताहाक भितर सरता. आज आमच्या मनांत जेजूचो कश्टाचो उजवाड पडजाळत. अरण्यांतलो विजय. जेजून अरण्यांत 40 दीस सैतानाच्या सोदनेचेर विजय मेळयल्लो. आज ह्या 40व्या शुक्रारा आमी आमकांच विचारचें, ह्या 40 दिसांनी हांवें म्हज्या जिविताच्या सोदनेचेर कितलो विजय मेळयला. आमचो उपास आनी प्रार्थना आमकां आध्यात्मीक शक्ती दिवंक पावलांगी. शुक्राराची गंभीर. प्रत्येक शुक्रार आमकां जेजूच्या क्रिस्ताच्या मरणाची याद करता. पूण हो 40वो शुक्रार विशेष कित्याक आज आमी अरण्यांतलो उपास संपोवन कश्टाच्या वाटेर चलूंक तयार जाता. जेजून आमच्या पापा खातीर एदीच कश्ट सोंसलो. आज ताच्या अमोघ मोगाचेर चिंता करया. मनाचे नितळाय. ह्या 40 दिसांनी आमी केल्ले त्याग आनी मागणे आमच्या कळांतली कठिनाय जावन आसा. जेजू सांगत पवित्र सप्ताहाच्या गूढ मिस्तेराक वांटो घेवंक आमचे काळीज नितळ आसचें. कोणाचेर तरी राग आसा जाल्यार आज तो सगळो सांडून मोगान आनी शांतीन भरुया. पवित्र सप्ताहाचे उस्तेलार. ओशाना आयतारा जेजू जेरुसलेमा खातीर भितर सरतना आमी ताका फकत ताळयो बडोवन स्वागत करचें न्ही, पूण तांच्या कश्टेक सांगता रावंक तयार आसचें. हो 40वो शुक्रार आमकां आध्यात्मीक देर दिता की जेजू सांगता कुरीस उखलतना आमकां पुनरुत्थानाचो जैत मेळटलो. मागणे. म्हज्या मोगाच्या जेजू, ह्या 40व्या शुक्रारा हांव तुज्या कुर्सा लागीं येता. 40 दिसांच्या पयनाक तूं म्हज्या सांगता आसलोय. तुका अर्गां दिता. म्हजी पापां क्षमा कर आनी पवित्र सप्ताहाच्या महान दिसांनी तुज्या कश्टाचो आनी मरणाचो गूढ अर्थ समजूंक म्हाका कृपा दी. आमीन.